आमी कितें म्हणटा, जेन्ना उदक जाय न्ही, जाय तसो टॅप ओपन कर उदक येता, तशें हे रोड कन्स्ट्रक्शन न्ही हो पयशांचो टॅप जाल्लो आसा ह्या मिनिस्टरांक आनी MLAक. रस्ते देर इज अ स्टँडर्ड लेट डावन स्टँडर्ड आसा. रस्तो तो रुमको जाय, ताका कितें मटेरियल येतलो, ते मटेरियलाचें स्पेसिफिकेशन आसता, थिकनस कितले आसता, कसलो दामराची ग्रेड आसता, हें सगळें बरयल्लें आसा. तातूंत तुका मिनिमम 10 ते 15 वर्सां रस्त्याक कांयच जायना. आतां आमी पार्लमेंटाक दिल्ली गेले, रस्ते तशेंच आसा, परते परते दामर घालना. हांगासरले पळय रस्ते आसा तो पयशांचो टॅप जाल्लो आसा. सो फॉर दॅट हू इज द रिस्पॉन्सिबल? पीपल आर ब्लेमिंग. आतां CMान सांगलां कॉन्ट्रॅक्टराक आपूण भितर उडयतालो. अरे तूं कॉन्ट्रॅक्टरा कडचे तुमी पयशे घेता, कॉन्ट्रॅक्टर कितें करतलो? कॉन्ट्रॅक्टरूय पोटाक लागून काम करता. आनी ताचे तर तुमी 20% पयले मिनिस्टराक आनी MLAक भितर उडोवपाक जाय. तेन्ना की सुदरप येतालें. सिंगापूर जाणो तूं? वॉट वॉज सिंगापूर? कांयच न्ही. एक मिलिटरी मॅन टेक ओवर केलें. करप्शनाचे कोण आशिल्ले सगळ्यांक भितर उडयले. आयज सिंगापूर खंय पावले? वचा तुमी. सिंगापूर इज अ स्मॉल कंट्री. कांयच नाशिल्लें तांचे कडेन. वी एज अ स्मॉल स्टेट EVM खंय इंट्रोड्यूस जाल्ले, गोंय जावंक ना? बिकॉज इट इज अ स्मॉल स्टेट. सगळें पळय ते लॅबोरेटरी पळय आसता ते आमची गोंयांत. अनफॉर्च्युनेटली गोंयासान लॅबोरेटरी बरें करचे सुवातेर हांगा करप्शन चड जाल्लें आसा आनी हांगासरलें करप्शन भायर वेतात. सो ह्या दृश्टिकोनांच्यान तुमी कितें करतले? मिलिटरी रूल सेम स्टँडर्ड हाडपाची. आमचो सरकार आयलो न्ही, फर्स्ट विजिलन्स. हे पळय सगळेच पयशे कोणाचे वेता? लोकांचे न्ही. सरकारा कडेन झाड ना पयशांचे. हे आमचे पयशे, टॅक्स पेयरांचे पयशे. अरे तुमी पयशे खातात, कोण तर टॅक्स पेयर आनी ताका दूख लागता म्हणजे ताच्यान कांय करपाक जायना. तो टॅक्स दिता, आपणाक सुविधा मेळटली, रस्ते मेळटले, लायट मेळटली, उदक मेळटलें. दीज आर द बेसीक रिक्वायरमेंट्स ऑफ ह्युमन बीइंग. कितें करता? हे आसा ते कितें म्हणटा ते लीच म्हणटा ते जाणा न्ही. आदी ते ब्लड प्रेशर वाडटकूच ते जळो ते जाल्ले आसा. पयशे काडीत आसा लोकांचे. आनी हांव एकूच तांकां सांगता, हे पळय कोण करप्ट आसा, पयशे घेता मिनिस्टर MLA न्ही, की लोकांनी कश्ट काडलेले पयशे पळय तुमी चोत्ता न्ही, ते केन्ना माफ जावपाक. हे बारीक चिंता तुमी, हे माफ जावपाकूच शकना. हे तुमचें थिंकींग आतां चेंज करा. हो इशू तुमी पार्लमेंटान घेतले? पार्लमेंटान काडटले म्हळ्यार कोण करप्ट आसा ताकाच सांगचें पडटलें. आमी साफ करपाक जाय, हें फूल साफ करपाक जाय. गोंयासान स्टार्ट करया. ओके.